मोगळा सर पदवेदारा देवा आमच्या बापा आनी धनिया तूं आदीं आसलोय आतां आसाय तुजी व्हड पदवी आनी राजवडकी तुवें हातीन घेतलाय आनी तूं राजवडकी चलोवन आसाय ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता परत एक नवो दीस दिलाय बरी भलायकी दिलाय तुका वळखल्या ह्या देवी कुटुंबा सांगाता भावार्थी लोकां सांगाता तुका महिमा दिवंक तुवें आमकां आपोवणी दिलाय ह्या पासून तुका अर्गां दिता ह्या संवसारांत आसतना कूड आत्मा आनी प्राण तुवें आमकां दिलाय आनी तो कसो निर्दोश आमी सांबाळूंक जाय म्हणून ते सांबाळूंक तुजें उतर आनी तुज्या सेवकां मुखार तूं आमचे लागीं उलोवन आसाय ह्या पासून तुका अर्गां दिता वय भांगाराचें आयदान तुका नाका रुप्याचें आयदान तुका नाका पूण एक पवित्र आयदान तुका जाय जी आनी तें पवित्र आयदान आमी जावच्या पासून तुवें आज आमकां आपोवणी दिलाय ह्या पासून तुका अर्गां दिता आनी तूं आमचे लागीं उलोवनूच आसाय कशें तें पवित्रपण आमी आपणावचें म्हणून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर कशें आमी पवित्र जाता तुज्या सेवकां मुखांतर कशें आमी शांती समाधान जोडटा तूं उलोवनूच आसाय ह्या पासून तुका अर्गां दितना परत तुका आयकूंक वेच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान सोम्या तुका आयकूंक आयल्यांत ह्या भावबणी भुरग्यांक आमकां आमी तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बोळान बगार तुज्या बळवंत आत्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्येन आनी अधिकारान भरून ही सुवार्ता प्रगट करूंक आनी तितल्याच पवित्रपणान खालटी सादी आनी भोळी जावन ही जिणी तुका समर्पीत करूंक तूं आमकां फावो कर हे मागणी आमी करता तेच तुजे एकलेच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 आमी जिवंत आसूं ह्या मरण पावूं आमी सदांच सोम्या सांगाता आसतेल्या ही विंचून काण त्या सोम्याक आयकून त्या सोम्या सांगाता जिवंक खुशी व्हरून ताका आयकूंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो आमी तें कंतार म्हणटा न्ही की अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान दिनवाशी मन म्हजे उपकार तुजो बावडून भरला व्हडा आनंदा अर्गां दिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजान भरला व्हडा आनंदान वय मू आमी ताका अर्गां दिजे गी नाका अर्गां दिवंक आसा गी ना तो अर्गां दिवंक फावो आसा गी ना खंडीत आसा मोगाळ भावा भयण्यानो सांपावलून सांगला न्ही गी तुमकां मेळिल्ल्या संदर्भांचो उपयोग करा म्हणला वय मू आज पळया तुमी इतलो लोक आज एक परत आमकां नवो संदर्भ मेळ्ळा ह्या संदर्भाचो उपयोग कर तुमी आयल्यात वय मू हो संदर्भ आमकां कोणें करून दिला सोम्या जेजू क्रिस्तान मोगाळ भावा भयण्यानो ताका आणकी लागीं जावंक आनी व्हडोली फादर जेरीन ताणें उल्लेख केलो ह्या हप्त्यांत आनी एक आमकां देणें आत्मीक देणें विनवणेचें वय मू वय गी न्हय विनवणी करचें देणें आनी हांगासर हांगा विनवणी बंद जावची ना सोम्याची भुरगीं सोम्याक उलो मारूनच रावतलीं म्हणून आनी रावल्ल्या तितलें उलो मारल्या तितलें आमच्या कुटुंबांत आमच्या सभेंत तें बरेपण मुखार आमकां पळोवंक मेळटलें म्हणलें मोगाळ भावा भयण्यानो पळय हें सगळें बरेपण ही आत्मीक देणी आमकां सोम्या जेजू क्रिस्तान ताणें विंचून काडलेल्या आमच्या आत्मीक बापाय मुखांतर आमकां फावो केला वय मू हें भाग आमकां जोडून दिला वय मू गेल्या त्या हप्त्यांत हांव आनी म्हजो आमचे भाव भयणी आमी 5 जाणां सांगात आयल्या विनवणी करूंक सोमारा दीस 9 तावन 12 वरां पर्यंत हांगा 15 जाणां भाव भयणी आयिल्लीं आसलीं पाद्राबान सांगलें व्हडोलो आमी विनवणी केली 3 वरां कशीं गेलीं म्हणून कळीत जावना मद्यागात एक वार येवचें एक वार वेचें कशें गेलें तेंय कळीत जावना ही विशय उलोवन 5 वरां गेलीं घरा वचून हांवें शांतीक सांगलें हळे शांती तुवें हे जें आसलें इतल्या बरें जालें कशें जालें म्हण कळून एक एकल्यानी अर्गां दितना फोगला वय गी येवच्या बुधवारांत हांव आसा म्हणलें म्हज्या सोम्या खातीर हांव त्याग करता म्हजें काम कितलें आसून ती पाड पडलेलें सादांचें तें हांव येता येवच्या बुधवारांत तुमचें सांगाता हांव आसा मोगाळ भावा भयणीनो हो संको पळया तुमी खंयसर पावतलो म्हणून हांव येता तूं येता म्हण नाता आयला बरी पिलिपा बरी हो संको सोम्या सांगता कितल्या जाणांचो पावतलो पळया मुखार कित्याक सगळीं साक्ष जातली सोम्या जेजू क्रिस्ताक मोगाळ भाव भयण्यानो तुमी जाणात सोमी जेजू क्रिस्त आमचो बापा लागीं 24 वरां कितें करना आसा विनवणी करना आसा मागोवन आसा आमचे खातीर आनी तुमचे खातीर मोगाळ भावा भयण्यानो प्रेज द लॉर्ड आमकां कोणें रचला आमकां कशें रचला ताज्या सारक्याचो आनी ताज्या स्वरुपाचो ताजें सारकें कितें ताजें स्वरूप कितें मोग ताजें सारकें आनी पवित्रपण ताजें सारकें सगळो पवित्र बायबल तुमी वाचा देवाचें सारकें जावन आसा मोग
आणि देवाच्या सारकें जावन आसा पवित्रपण. आणि आज आमी तेंचं आयकून आसा वय मू पवित्रत्म कशें तुका आनी म्हाका तें देवाचें पवित्रपण हाण दिता की म्हणून आज आमी आयकूनच आसा. आनी पाद्र्याबान बरें दाखले दिवन आमकां सांगलें आज देवाचें उतर. सेराफिमाचे दाखले दिले वय मू. सेराफीम खुद्द बळवंत जळच्या इंगळ्या बरें आकट्या बरी ते पर जळटले महिमेन भरलेले जाल्यार ते देवा मुखार कितले खालते जातात वय मू. सरेस्परासच्या सिंहासना मुखार कितले खालते जातात. कशे खालते जातात. 2 हात आपले मुखामळ धांपून घेतात आणि 2 हातांनी आपले पांय धांपून घेतात. कित्याक सरेस्परा मुखार ते खालते विधेय जावन आसात. ताज्या महिमेक ताज्या परजळाक खंय म्हणी आमी अडकळ घालूंक नजो म्हणून मोगाळ बाबा भयण्यानो. आमी कितलीं खालटी जाता सादी जाता भोळी जाता तितलोच पवित्रत्व आमचें थंय कितें करता पवित्रपण घेवन येता कामां करता. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो आज तुमी देवाचे उतर आयकलें मू. कितें म्हण आयकलें. देव म्हळ्यार मेळो न्ही गी. देव अशुद्ध न्ही गी. देव कोण पवित्र. देखून आमी कोण पवित्र. कित्याक आमी पवित्र जायचे. आमी कोण आमी देवाचें मंदीर. आनी देवा कसो देव पवित्र तशें देवाचें मंदीर आमी कितें दवरूंक आसा पवित्र दवरूंक आसा म्हणून आमी आयकलें मोगाळ भावा भयण्यानो. पाद्र्याबांनी आमकां सांगलें देवाक भांगाराचें आयदन देवाक रुपाचें आयदन कसलें आयदन जायचें पवित्र आयदन नितळ आयदन ताज्या महिमेक ताज्या सेवेक योग्य जाल्लें आयदन ताका आमकां आमी जायचें पूण आमकां करता पवित्रत्व कोण करता. पाद्र्याबांनी उडोल म्हळ्यार मुखल्या 3 दिसांनी ह्या पवित्रत्वाची कामां तुमी भरपूर आयकात आयल्यात म्हणून वय मू. वय मोगाळ भावा भयण्यानो तो पवित्रत्व आमचें थंय काम करताना आमकां तो तयार करता की करिना खंडीत. देवान आमकां कूड दिला आत्मो दिला प्राण दिला वय मू. उडोली फादर जेरीन सांगलें पूण तो कसो निर्दोशी सांबाळीचे म्हणून ताचें उतर दिलांगे दिवना ताज्या सेवकांक दिलांगे दिवना पवित्र पुस्तक दिलांगे दिवना सगळें दिलां. खाली कूड दिला जीव दिला आत्मो दिला तुका आनी म्हाका सोण सोडूना. तो कसो सांबाळीजे कसो निर्दोशी दवरीजे कशें त्या तेगांत देवाक महिमा जायची कशें आमकां सांगून दिलां वय की न्हय. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो आमी हर एका वेळार मागण्यार आसतना देवाचें उतर आयकून आसतना ह्या देवाक महिमा दिवन आसतना तो पवित्रत्व जागो आसता की आसना पवित्रत्व जागो आसता मात न्हय देवाच्या एकवटांत आसता. तुमी ध्यान दिलां जाल्यार 2020 2020 कोरोना आयिल्लें वय मू. कोरोना आयिल्लें आनी 2020 एप्रिलाच्या 5 तारखेर आमच्या देशाच्या प्रधानमंत्रीन सगळ्या देशाच्या लोकांक एक उलो दिल्लो. कसलो उलो. राती 9 वरांर लायट कितें करा बंद करा आनी दिवो पेटोवन वाती पेटोवन 9 मिनटां मागणें करीचे म्हणून. उडास आसा की तुमकां तो उलो दिल्लो. तो ताज्या धर्मा प्रमाणे तो उलो ताणें सगळ्या देशाक दिलो. आमी खाली 9 मिनटां मागणी करतलीं गी. आमी कोण आमी भवाडते मोगाळ भावडीन. आमकां देवान आमकां सोम्यान कितें उलो दिला तुमी मागणें कशें करीचें कळा नासतना तुमी मागणें करीचें. खाली 9 मिनटांनी ह्या लायट बंद कर मागणें करा म्हणून आमच्या सोम्यान सांगलां गे खंय म्हणी. आमचो सोमी काळो की उजवाड तो खुद्द उजवाड. तुवें दिवो पेटयल्यार वाती पेटयल्यार ताका कितें फरक पडटा. तो म्हणटा हांव सगळ्या संवसाराचो उजवाड म्हणटा मोगाळ भावा भयण्यानो. ताचे मुखार खंयचें उजवाड ना. देखून तूं आनी हांव 9 मिनटां 10 मिनटां देवाच्या एकवटांत रावतलीं न्हय आमी सदांकाल हर एक घडी ताच्या एकवटांत रावतलीं मोगाळ भावा भयण्यानो. उडोली पाद्र्याबान आमकां सांगलें देवान आमकां विंचून काडला मात्र न्हय ताणें आमकां विंगड केला म्हणून वय मू. आमी आयकोवया 1 तेसलोनिका चॅप्टर 1 वर्स 4 वाचया आमी. तेसलोनिका पयलें अवस्वर 1 वेळ आमी आयकोवया. भावा भयणीनो तुमी देवाक मोगाची ताणेंच तुमकां विंचल्यांत म्हूण आमी जाणाव. आमकां देवान कितें केलां खंय विंचलां खंय. कित्या खातीर विंचलां. आमी कोणाक मोगाची न्ही. संवसारांत जायती आमचो द्वेश करतात जावंक पुरो ताजी बोध सारकी ना तो सारको ना म्हणून सांगूंक पुरो वय पूण कोणाक आमी मोगाची. पळया मोगाळ भावा भयण्यानो. उडोली पाद्र्याबान आमकां सांगलें फादर जेरीन आमकां सांगलें जायतीं वर्सां आमकां देवाची खरी वळख नासतना कोणाक देवाची वळख नासतली पळया त्या राष्ट्रां सवे मेळोन त्या लोकां सवे मेळोन आमी देवाक कितें केलें दुखयलें ह्या देवाचें नांव भश्ट केलें म्हणटा वय मू. पूण मोगाळ भावा भयणीनो पळया आतां आमकां देवान त्या राष्ट्रांत हांव त्या लोकांत विंगड केला की करूं ना विंगड केला. आनी पाद्र्याबान आमकां सांगलें आमी विस्ताना कशें विस्ता न्ही गे. आतां साडी हाडूंक आमी वेता ताणें दिल्ली साडी घेवन आमी येता गी.
न्ही एकल्याची ड्युटी काबार जावन आनी एक सेल्समॅन आयला रे आमची विंचोण काबार जायना. हां मार्केटाक गेल्यार ह्या जाळ घाल्यार कितेंय घाल्यार आमी विंचून काडचें म्हणजे अर्थ कितें आमकां जायल्लें मात्र घेता जायल्लें मात्र काडटा वय मग तशें देवान पळया ताका कितें जाय पळय तें मात्र काडलां जायल्लें मात्र विंचून काडलां देखून आमी संतोश पावजी आमी ताका जाय आसली म्हणून तो आमचो मोग करता म्हणून. कितले वर्तें भाग पळया आमी एका वेळार बेविश्वासी जावन देवाची वळख नासलेल्या लोकां सांगात आसल्या बरसाल्ल्या पूण आज ताज्या मोगान ताणें आमकां विंचून काडलां. कशें विंचून काडलां ताजें उतर दिवन हे सताचें उतर दिवन मोगाळ बाबडीन आमकां विंचून काडलां वय मू. हाज्या पयल्यां जायत्या वर्सां पयलीं हांवें म्हजीच साक्ष दिल्ली आसा तुमी आयकलां थोड्यांनी. हांव मस्जिदेक गेलां माथ्याक टोपी घाल मस्जिदेक गेलां नमाज हांवें केला बॉम्बे महालक्ष्मी मंदिराक हांव गेलां शिर्डी साईबाबाच्या मंदिराक हांव गेलां धर्मस्थळा त्या मंदिराक वचून हांव जेवन आयलां आनी गांवांत असल्या हर एका दिवळांकी हांव गेलां पूण केन्ना म्हाका हें देवाचें उतर मेळ्ळें पळया तुका देवान विंगड केला विंचून केला म्हूण सांगल्या उपरांत मोगाळ बाबडीन आजी तुमी आयकलें परक्या देवा फाटल्यान हांव आतां ना म्हाका विंगड केलां म्हाका विसलां ताज्या मोगान ताणें विसलां आनी विंगड केलां. हें तुका आनी म्हाका कळीत जाताना मोगाळ बाबडीन पवित्रत्म्याची खामां तुजे ते म्हजे थंय सुरू जातात. हांव विंचून काडुल्लो हांव विंगड केल्लो हांव ताज्या मोगान विंचून काडुल्लो म्हणटा. सरेस्परान तुका आनी म्हाका कितें करून दिलां न्याय करून दिला देखून ताची महिमा प्रगट करा म्हणटा. ताणें कितें न्याय केला की म्हणल्यार जेजू क्रिस्ता मुखांतर तुका आनी म्हाका ह्या संवसारांतलो सोडयला की सोडून पळया अन्य राष्ट्रांतल्यान अन्य देशाच्या देवाक वळखनांतल्या लोकांतल्यान विंगड केला की करून तें थंयसर उतर सांगता. ताणें आमकां न्याय करून दिला देखून ताची महिमा कितें करा प्रगट करा म्हणटा ताची स्तुती करा ताका गायन करा म्हणटा. पळया मोगाळ भावा भयण्यानो आमी आनी एक देवाचें उतर आयकुया फिलिपिकारांक बरयलें पत्रवस्वर 4:5 ओळ कितें म्हणटा आमी देवान मिंचून काडलेली देव पवित्र हें देवाचें मंदिर पवित्र जाल्यार आमी कशें आसूंक जाय देवाचें उतर म्हणटा आयकुया. तुमचें बळेपण समेस्त मनशांक कळीत जावं तुमचें बळेपण समेस्त मनशांक कळीत जावं सोम्याचो येण्याचो काळ लागींच आसा. आमी कितें म्हणून संवसाराक कळीत जायचे सांगा न्ही आमी कितें म्हणून संवसाराक कळीत जायचे. देवाक महिमा दिवचो लोक मागणें करचो लोक रिती रिक्वेचो लोक हो लोक कसलो भोळो लोक सादो लोक खालतो लोक म्हणून आमचे मुखांतर कोणाक कळीत जायचे हेरांक ह्या संवसाराक कळीत जायचे. मोगाळ बाबा भयणानो कर म्हाका सोम्या तुज्या समाधानाचे हातेर म्हणटा आमी वय मू. कोण करता समाधानाच्या हातेर तुका आनी म्हाका करता पवित्र आत्मा. मोगाळ बाबा भयणानो पळया आतां म्हजी 1 वराची शिकोवण आसा ही शिकोवण दिवन हांव सकला देवन वेताना आयकल्यानी तुमी म्हज्या विशयांत कितें उलयचे कितल्या सादेपणान उलोवन गेलो कितल्या बोळ्यापणान उलोवन गेलो कितल्या खालत्या रितीन तो आमकां देवाचें उतर दिवन गेलो म्हूण तुमी सांगतना म्हजे वरवीं देवाक ती महिमा जातली. तो पळया गरवी तो पळया हांकारी तो कसो उलयलो म्हूण तुमी सांगतात जाल्यार ह्या म्हज्या शिकोवणे वरवीं सोम्याक महिमा केन्नाय जावची ना. हर एक आमचें काम सादेपणान भोळ्यापणान खालतेपणान तुवें आनी हांवें करतना मात्र त्या सोम्याक महिमा जाता. मोगाळ बाबा भयणानो ओडोली बाबा विजयान आमकां सकाळीं सांगलां देवाचें उतर दिताना जेजून कशें केलें सगळीं कामां ताच्या मोगान केलीं की तलवारीन केलीं. सगळीं कामां ताच्या मोगान ताणें केलीं म्हणटा तलवार घेवना ताणें सादो आनी भोळो जावन बापा मुखार कितें सांगलें तें सगळें करन आपूण कितलो सादो भोळो म्हूण ताणें दाखयलें. ते हिंदींत बरें उतरां आसात हिंदींत म्हणटात इंसान अपना हाथ उठा कर 10 लोगों से भी जीत नहीं सकता लेकिन हाथ जोड़कर वो लाखों करोड़ों लोगों को जीत सकता है म्हणून समजता मग मनीस हात उबारन ओडोली पाद्र्याबान सांगलां देवाच्या सेवकान झगडालो जायना खबराळो जायना पळया हात उबारन 10 लोकांचेर आमी जैत व्हरूंक जायना पूण हात जोडन तूं रावता जाल्यार लाखो करोडो लोकांक आमी जिखोवन घेवयेत. मोगाळ भाव भयणीनो आमी सादे आनी खालते जावन आमी जिखोवन घेवयेत. लढाय झगडें करून कांय जायना. हांव म्हाका म्हजें म्हणून आमी कांय जिखोवन घेवंक जायना कित्याक हांव म्हाका म्हजें म्हणटना आमकां देवाचो आदार आसना. सादो आनी भोळो म्हणटना आमकां कोणाचो आदार आसता देवाचो आदार आसता. अपना चरित्र सही नहीं है तो आपका मित्र कौन है देखो क्योंकि आपका मित्र सही है तो आपका चरित्र भी सही होगा.
तुझें चरित्र सारकें ना, तूं कोणा सांगात आसाय, कोणा सांगात भोंवताय उलयताय. देवाक वळखना नासलेल्या लोकां सांगात तूं आसाय जाल्यार तुजें चरित्र तशेंच आसतलें. देखून जायत्या फावटी फादर जेरीनी सांगलां, आमी सांगता आमची सळावळ देवाक वळखल्ल्या लोकां सांगाता, भावार्थी लोकां सांगाता आसूं दी. आयच्या वाचपांत तुमी आयकलें, बेविश्वासांचो सांगात आमकां, देवाक वळखा नासलेल्यांचो सांगात आमकां नाका, कित्याक आमचें चरित्र तांचो पाड जाता. देखून मोगाळ भाव भयणीनो, आमी पळया हांगा येता, देवाचें उतर आयकता, स्तुती दिता, महिमा दिता, आमी सादी बळी जाता की हांकारी जाता. पळया न्ही कितलें तुमी हांगा येवन आयकतात तितलें आमी कितें जाता, आमी सादीन जाता, भोळी जाता. देवाचें उतर आयकतना वाचतना देवाचें मन कितें, ताजे गुण कितें, ताजो स्वभाव कितें आमकां कळीत जाता की जायना. अपना जीवन में चमत्कार होना है तो अपना व्यवहार सही करो, क्योंकि तलवार की कीमत उसकी धार पे लगता है, इंसान की कीमत उसकी व्यवहार पे लगता है. हिंदी समझता हम वही कि नहीं? तलवार की कीमत उसका धार पर लग जाती है, लेकिन इंसान का कीमत उसका व्यवहार पर लगता है. सुरी केन्ना हाडला की शॉपान वचून अशी हाताक लावन पळयतात की पळयनात, दार ना बड्ड ताका तुमी पयशे दितात की ना, बरी पियाव पर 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 पियाव कितें जायची, कट्ट जायची, धार असल्याक मात्र मी पैसे दिता. तशेंच देवा मुखार तुझो व्यवहार सरको कर. जिंदगी में चमत्कार देखना है तो अपना व्यवहार को सुधारो, व्यवहार सही करो, चमत्कार अपने आप हो जाएगा. किती वाचले परत्यान वास, तुमचें बळेपण तुमचें भोळेपण समेस्त मनशांक कळीत जावं, तुमचें सादेपण, तुमचें भोळेपण, कोणें कितलें चिडयल्यार, कोणें कितलें तुका हल्क केल्यार, तूं जें कितें आसा पळय तें आमी विसरूंक नसो म्हणटा हांगा देवाचें उतर मोगाळ भावा भयणानो. आमी देवाचीं भुरगीं, आमी देवाची भुरगीं, देवाची रचना देवाच्या सारक्याची म्हणून आमच्या गुणा वरवीं हेरांक कळीत जाता. ओ मागण्याक वेचो भाव, मागण्याक वेची भयण, वो देवाचें उतर दिवचो भाव, ते दळा कळीत जाता. आतां हांव देवाचो, आमी देवाची म्हण कळीत जाता, महिमा कोणाक जाता? सोम्याक महिमा जाली. थंय तूं देवाचें भुरगें म्हणटना ते सोम्याक महिमा जाली. ही वेता मात नाही, तो वेता मात नाही, ऐकता मात नाही, तिंची येतात म्हणटाना कोणाक महिमा जाली? सोम्याक महिमा जाली मोगाळ भावा भयणानो. देखून आमचे वरवीं सोम्याक महिमा जायची. आमी सादी भोळी जाताना जेजू विशयांत आमी आयकोवया. जेजू सादो भोळो गी, मॅथ्यू चॅप्टर 11:29 आमी आयकोवया. कसो पवित्र आत्म्यान भरोन आसलो जेजू, ताजे गुण आनी ताजे स्वभाव कितें आमच्या मुखार दवरता. कसो देव पवित्र, ताची कूड आनी कुडीन ती तो कसो पवित्र जावन आसलो पळया. मॅथ्यू 11:29 वाच. मुझे जू तुमच्या खांदार घेया, मुझे जू तुमचे खांद्यार घेया, आणि मुझे लक्षे शिका, आणि मुझे लक्षे शिका. कित्याक हांव भोळ्या आणि कलत्या काळजाचो, आणि तुमकां समाधान मेळटलें. कशें समाधान मेळटलें म्हण हडोल बाबा विजयान आमकां देवाच्या उतराक काण काण दिले वय मू. शांती पयशां वरवीं ना, ग्रेस्क्या वरवीं ना, संवसारांत ना, कोणा थंय आसा? सोम्याच्या पांया तळा येवन बसोन खालतें जावन आयकताना आसा मोगाळ भावा भयणानो. आतां तुमी जायत्यांनी वस्तिरेतेर केला आनी खालत्यापणाचें शिकोवण आयकलां वय मू. खालत्यापणाचें शिकोवण आयकल्ल्या कुठल्या आमी खालती जाता गी? बिलकूल जायना. उडोली पात्र्याबान सांगलें 5 दिसांका बसून देवाचें उतर आयकून आपली आमची पातकां खंय आमी चुकोवन पडल्या पळया ती आमी वळखताना आमी खालती जाता. खालत्यापणाचें शिकोवण आयकून आमी खालती केन्नाय जायना. कितल्यो शिकोवण्यो आमी आयकल्यो, पूण खंयसर आमी चुकोवन पडल्या तें उतर आयकून आमी वळखताना निजाय की आमी खालती. तुमी जाणात गेल्या त्या हप्त्यांत हांगा वाडावळेची रेतवेर जाली वय मू. वाडावळेच्या रेतीरेंत देवाचें उतर आयकल्लें, एक मन विस्मीतशे पावले, हे आमचे ब्रदर येतगी खंय बदलल्यात गी म्हणून. म्हळ्यार मागीर म्हाका जायत्यांनी सांगलें, ब्रदर तुमी अश्योच शिकोवण्यो हेर रेतीऱ्यांनी म्हळ्यार शुक्रार शेनवाराचे दिजे म्हटलें म्हाका एका भावान. ताका हांवें सांगलें, बाबा हाज्या प्रास बऱ्यो शिकोवण्यो आमी हेर रेतीऱ्यांनी ती दिता आनी दिवनूच आसा दिल्यात, पूण तुमकां कित्याक अशें लागलें गी म्हळ्यार तुमी 5 दिसांका निरंतर बसून संवसारांत वसान आसतना आयकतात देखून तुमकां तशें लागलें. ही शुक्राराची शेनवाराची रेतीर आसा पळय, आमी डायरेक्ट संवसारांत हांव येता, हांगा बसता देखून हें आमकां तितलें कितें परिणाम ह्या बदलाम हाडिना. शिकोवण्यो बऱ्यो नात गी, एका प्रास एक शिकोवण्यो बऱ्यो आसात, पूण तुमी संवसारांत येवन हांगा आयकोवचें की ह्या 5 दिसांका बसून आयकोवचें की फरक आसा की ना. हांवें पळयलां संवसारांत न्हू तुमी आतां आयल्यात मू 5 दीस संवसारांत आयल्यात, 6 दीस संवसारांत तुमी आयल्यात, कितली व्हडली सता सांगल्यार कशी शिकोवन दिल्यार ती कानांत वचना. पूण 5 दीस बसून आसल्या लोकांक हांव पळयता खंयचें उतर सांगल्यार तांकां कितें तें परजळ तो हांसो ती बदलावण आसता. व्हडल्या व्हडल्या कांय सांगायचें म्हणना.
कित्याक आमी कितलें बसून आयकता म्हळ्यार आमी तितली कितें जाता खालती जाता भोळी जाता सादी जाता देखून त्या देवाचें उतर आमकां बरें समजता कितें तेजें आमी जेजू कोण खालतो न्ही आमी खालती जाताना आज पाद्र्याबान आमकां सांगल्या तुमचें तें कितें वळतलें जिविताच्यो झरी उमाळतेल्यो वळतेल्यो मोगळ बाबा भयण्यानो आमी खालती जाताना त्यो झरी वळतात आनी त्यो झरी उमाळतात आमी कितलें आयकता कितलें वाचता कितलें आमी देवाक महिमा दिता तितलें आमकां देवाचें उतर कितें करता खालती करता भोळी करता सादें करता मात तें शांती समाधान आमकां जोड दिता म्हूण सांगलें मोगळ बाबा भयण्यानो उडोली बाबा रोशनानी सांगलें न्ही मोर्दे काय विशयांत वय मू ताणें म्हटलें देवा मुखार मात्र हांव खालतो ताका मात्र मान दिता ताका मात्र हें खालतेपण जावन आसा ताका एकल्याक उंच मारचें ताका महिमा दिवची खालतें जावचें म्हणल्यार हें मोगळ बाबा भयण्यानो देवाक एकल्याक विश्वासी रावचें आज आमी बरें आयकलें हांव तुमचे मदें येतलो हांव तुमचो देव जातलो आयकोना गी आनी बरें आमी आयकलें देवाच्या मंदिरा बराबर बंब्यांक गौरव दिवंक आतां आमी कोण देवाचे पाद्र्याबान सांगलें बरें सांगलें देव भितर आसा आनी भायर ताका सोदून वचनाका तो भितर आसा भितर आसल्याक भायर सोदून वचनाका म्हणलें तो खंयच्यान येना तो आमचे सगळे आमच्या सांगात आसा वय मू आतां देवाच्या मंदिरा बराबर आसची बोंबी म्हणल्यार आमी एक चूर आयकोवया गे देवाच्या मंदिरा भितर आसची बोंबी ती कशें आमी आयकोवया मुणयो बूक अवस्वर 16 19 आमी आयकोवया देवाच्या मंदिरा भितर आसची बोंबी म्हणल्यार हांगा सांगता 7 नमनीची बोंबी आसा देव हे कांटाळटा म्हणटा आमी आयकोवया प्रवर्ब 6:16 to 19 वाच 7 वस्तू सरस्पर द्वेषिता पळया 7 वस्तू सरस्पर द्वेषिता 7 ताका कांटाळ्याच्यो 7 ताका कांटाळ्याच्यो हंकारी दोळे पडकिरी जीभ निरपराधी रगत वारोवपी हात खोट्यो येवजण्यो करपी काळीज वायट अशी तुर्तां दोनचे पाय फोट उलोवपी पडकिऱ्यो साक्षी आपल्या भावा मध्ये दुस्मानकायेचे बिवमती मनीस आतां सगळी बायबल हातान घेया आपल्या आमी सगळी वाचया देव कितें कांटाळटा देवाच्या मंदिरा बराबर कितें आसूंक नजो आमच्या तोंडांतल्यान आमच्या कानाक काळजाक पडटल्या वाचया गे 7 वस्तू सरस्पर द्वेषिता 7 ताका कांटाळ्याच्यो हंकारी दोळे पडकिरी जीब निरपराधी रगत वरोवपी हात खोट्यो येवजण्यो करपी काळीज वायट अशी तुर्तांत धांवपी पांय पोट उलोवपी पडकिरो साक्षी आपल्या भावा मध्ये दुस्मानकायेचे बिवंपी मनीस ओडोली फादर जेरीन सांगलें 2 आत्मे आमच्या मुखार दवरलात वय मू ही पुरा खोट्या आत्म्यांत हांवन अशुद्ध आत्म्यांत हांवन येता ही पवित्र आत्म्यांत हांवन येना मोगळ भावा भयण्यानो देखून तुजें तें म्हजें तें खंयचो आत्मो रास करता म्हणून आमच्या साली वरवीं घालता आज आमी आयकलां देव भाग्यवंत देखून आमची साल कितें जायची देव पवित्र देखून आमची साल कितें जायची ती पवित्र जायची मोगळ भावा भयण्यानो हे 7 वस्तू देवाक संबंध नात पवित्रपणाक संबंध नात ह्या देवाच्या मंदिरांत रावंक योग्य नात कित्याक म्हळ्यार पवित्र आत्म्याची कामां ह्या देणी मागीर आमचें तें दिसून येनात ह्या पवित्र आत्म्यान थावन आमच्या थावन देवाक महिमा मागीर जायना जावंक साध्यच ना देखून 2 Thessalonica chapter 2:1 आमी आयकोवया पावलो थंयसर एक उतर सांगता कितें सांगता आमी पळोवया 2 Thessalonica chapter 2:1 कित्याक हें आसूंक नजो कित्याक आमी पवित्र आत्म्यान भरोवन आसाची कारण कितें आमी आयकोवया भावा भयणीनो आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताच्या येण्या संबंधी आनी आमी ताचे भवारी जोमो जावचे संबंधी आमकां तुमचे लागीं उलोवंक आसा आमकां तुमचे लागीं कितें करूंक आसा उलोवंक आसा म्हणटा 2 विशय ताणें मुखार दवरलात कितें कसले विशय एक सोम्या जेजू क्रिस्ताचे येणे आनी ताच्या भवारी आमी कितें रावोंक जाय उडोली पाद्र्याबान तो उल्लेख केलो न्ही 3 तारीखेर IPLचे फायनल आसले पंजाब आनी बेंगलोराचे टीम आसले ते बेंगलोर विन जाले ताज्या उपरांत काल तांकां थंय बेंगलोर सन्मान आसले विन जाल्ल्या खातीर कितें घडीत घडलें म्हण तुमी आयकलें आयकोना न्ही पाद्र्याबान सांगलें आमकां तें सत जावन आसा करोडांनी ते जोडतात फायदो तांकां नांव तांकां न्ही जीव गेल्लो कोणाचो 11 जाणांचो जीव गेलो मात न्ही 50 जाणां सिरियस ICUंत आसात आतां गी फाल्यां गी मरता म्हळ्यार हात पांय कुडके जावन आसात मोगळ भाव भयणीनो आतां तांकां कोण आधार पळया
ह्या विशयान तुमच्या लागीं आमी उलोवंक ना. आज मोगळा बाब सकाळी ब्रदर विजय उलयलो, उपरांत फादर जेरी उलयले. आतां परत्यान देवाचें तर तुमी आयकातात. खंयच्या विशयांत? सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक तयार जायचे, ताजें येणें आमचे थंय जायचे. मात न्ही तो आनीक फावटी येताना ताजे भोंवारी आमी सगळे उबे आसले रावोंक जायचे, पळोवंक जायचे. ह्या खातीर तयार करूंक आसा देखून पावलो म्हणटा म्हाका तुमच्या लागीं उलोवंक आसा. आमी तुमच्या लागीं उलयता आसा वय मू. कित्या विशयांत उलयता? जेजू क्रिस्ताचें येणें तुजें थंय जायचे. आनी जायचे जाल्यार आज पाद्री बाबान सांगलें कूड आत्मो प्राण कितें जायचे? तो निर्दोश सांबाळीचे. आतां तेजें येणें आसतलें तें येणें न्ही. आतां गुपित येणें जातें आसा न्हय तुजें थंय म्हजें थंय. हें देवाचें उतर दिवन तो गुपित येण्याक तुका म्हाका तयार करनासा. हें बायला लोकांक कळीत ना. बायलो लोक राखोवन आसा. तुमी युट्यूबान तो पळया, पास्टर पुरा बायबल घेवन सोम्यांचें दुसरें येणें म्हूण तें आसात. पूण हांगा गुपित येणें ताच्या उतरा मुखार तुज्यान म्हणजे जावं सागिना. तो तुज्या म्हज्या काळजांत आई लागीं येवना. जेजू आयला म्हज्या काळजांत, आयला म्हज्या काळजांत हांव. जेजू रावला म्हज्या मोनांत, रावला म्हज्या मोनांत हांव उल्हासता. जेजू आयला म्हज्या काळजांत, आयला म्हज्या काळजांत. जेजू रावला म्हज्या मोनांत, रावला म्हज्या मोनांत. हे उलोवणें आमी आयकाचे मात्र न्हय, हेरांकी हे उलोवणें आमी आयकाशें करीचे, हेरांकी ते मेळाशें करीचे. जेजू क्रिस्ताचें येणें ताजें थंय जायचे. तो येताना ताच्या भोंवारी आमी उबे रावचे. मोगळ बाबा भयणानो, गेल्या त्या हप्त्यांत शनवारा दीस हांगा एक तरणाटो आसलो. देवाचें तर आयकूंक तो आयिल्लो शनवारा दीस. आयकूंक येवच्या पयलें ब्रेस्तारा दीस ताणें म्हज्या वॉट्सॅपार एक मॅसेज घाली. ब्रदर अशें सुमार तेंपतावन हांव मागण्यांक येवना, कामाच्या बाबतींत म्हाका येवंकूच जावना. पूण आतां म्हज्या गांवची थोडीं मनशां हांगा मागण्यांक येतलीं आसात. ती म्हाका म्हणटात तो आतां गेलो, तो संवसाराक गेलो, तो आतां सैतानाचो जालो, ताका आतां देंवचार लागला, तो आनी मागण्यांक येना म्हणटा. ब्रदर हांवें येवयेत गी, आयल्यार म्हाका कितें म्हणे कोणी सांगतीत गी म्हूण ताणें म्हाका मॅसेज घाला. ताका हांवें म्हणलें बाबा तुका कोणीय सांगनात, कितेंय सांगनात, तूं ये आनी देवाचें उतर आयक. हांव कित्याक सांगता की म्हळ्यार हें आमी एक फावटी आमकां ह्या संवसारांत आसतना पिडा गी या प्रॉब्लेम गी कश्टा वरवीं आमकां एक हप्तो मागण्यांक येवंक जायना. आतां जायनातल्या वेळार एक चिंता आमच्या मतींत येता. वो आतां पाद्र्याक कितें म्हणटलो गी, लोक कितें म्हणटलो गी, कोणी कितें सांगतलीं गी. आतां तुमी सांगा पाद्र्याक तुमच्या विशयान उलोवंक पुरसत आसा गी? तांकां तांचे राटावळी कितले आसात, पुरसत आसा गी? या लोकांक तुमच्या विशयान उलोवंक पुरसत आसा गी? ना. म्हाका पयल्यांत हांवें एक सवाल थोड्या लोकांक कितें गे म्हळ्यार 4 जाणां कितें म्हणटात गे कोणाक गोत. हे 4 जाण कोण म्हणून म्हाका आजून कळीत ना. तुमकां कळीत आसाय? क्वेश्चन कितेंय आमी करताना एक 4 जाण कितें म्हणटात गी. हे आमकां लास्ट कळटा 4 जाण कोण म्हणून. कोण 4 म्हळ्यार 4 आसतात. मागीर हे तुका पळोवंक जाताय, तुका कुडको बांदतात मागीर. 4 जाणांक भियेनाकात. हें उलोवणें आयकूंक घेवंक ताका महिमा दिवं. कोण कितें सांगता म्हूण तुमी भियोवचें. हांवें ताका म्हणलें बाबा तुका कोणी कितेंय सांगना, तूं यो आनी आयकून वच म्हणलें. आनी गेल्या त्या शनवारा तो आयलो, धैर्यान आयलो, आयकून गेलो. मोगाळ भावा भयण्यानो, आमी हर एकल्यांक हो संदर्भ उक्तो करून दिवचे. तांकां आयकोवचो, तांणी जेजूक मेळचो, तांचे थंय जेजूचें येणें जावचो, तांणी तो आनंद भोगचो संदर्भ तुवें आनी उक्तो करून दिवचे. आज आमी देवाचे तर आयकून या भावार्थाक साक्ष म्हळ्यार आनी कितें. कोणाय की आमी कितेंय सांगून या ताका बेश्टोन गी आमी आंतून पयस करचें न्हय म्हणटा देवाचें उतर. आयकोवया, पळया कितें म्हणटा पळया उगडापणाच्या बुकांत अवस्वर 22:10 ओळ आमी आयकोवया. रेवलेशन चॅप्टर 22:10 वाच. उपरांत ताणें म्हजे लागीं म्हळें, ह्या पुस्तकांतलीं प्रवाद उतरां गुपीत दवरिनाका. कितें करिनाका? ह्या पुस्तकांतली प्रवाद उतरां तुका न्ही म्हाका गुपीत दवरूंक नांत. मोगळ भावा भयणानो, कितें करीची ती? प्रगट करीची, उक्ती करीची, लोकांक कळीत करीची. ओडोली पाद्र्याबान सांगलें 30 आनी 1 वर आसता हें सताचें उतर हांव प्रगट करना आसा म्हणलें. वय मू तांणी गुपीत दवरिल्लें जाल्यार आमकां मेळटा आसलें गी. पळया तांणी गुपीत दवरिल्लें, ओ म्हाका मेळ्ळां सत कळीत जालां आनी हांव एक न्हंयतडीर वचून पाके घालून बसता म्हूण चिंतलें जाल्यार तांणी सांगलें न्ही एक फावटी शांती निवासा ल्हानशें पाके घालून बसलें जाल्यार आमकां मेळटा आसलें. हे हांगा उक्तें केल्ल्या वरवीं दोश परिहारा.
दोशा बरी यार काय ना हांगा गुपित्त आसलें उक्तें जातना पाद्र्याबान सांगलें न्ही एकच आगमना नाजाल्यार निर्गमना म्हणून सांगू ना हांगी उक्तें जाल्यार ताजें आगमना आनी तुका गुपित्त आसता ताजें निर्गमना. गेला त्या हप्त्यान ती पाद्र्याबान सांगलां धर्म न्ही तुजें कर्म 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 सारकें जाता उक्तें जाल्ल्या वरवीं धांपून दवरल्या वरवीं न्ही. आज म्हजें कर्म बरें कित्याक जालां हें उक्तें जालां मोगाळ भाव भयणीनो. हें उक्तें करूंक आसा हें परगट करूंक आसा हें साक्ष दिवन परगट करूंक आसा. बायबलांत जायते कडेन बरयलां गुपित्त दवरलेली संपत्ती आनी गुपित्त दवरलेली जाणवाय ती कोणाच्या फायद्याक पडना खंय. देखून संपत्ती आमी कितें करीची गुपित्त दवरूंक कितें करीची ती सांगचें मात्र कोणाक सांगता म्हाका सांगता ती वांटून दिची म्हणून. आनी जाणवाय कितें करीची आमी गुपित्त दवरूंक कितें करीची ती वांटून दिजे म्हणटा मोगाळ बाबा. हांवें तुमकां हाज्या पयलें सांगलां म्हाका एक ल्हानसो जोक मेळ्ळा रे हांव सांगून सोडटा म्हणी कोणी आयकून बादशाह जाता जावं दी म्हणून म्हजी एक आशा. सोम्याच्या भुरग्यां की म्हणजे कांय गुपित्त कांय ना पुरा कितें आसता सांगून सोडचें. कशें लागता तुमकां सोम्यान कांय गुपित्त दवरलां दांपून आसलें सगळें उक्तें केलें सोम्यान मोगाळा बाबड्यान शास्त्र्यांनी पारिजेवांनी त्या काळाच्या याजकांनी पुरा दांपून दवरिल्ले पोटल्यो कोणें उक्तें केलें पुरा पुरा उक्तें केलें. तांचें कपटपण दाखयलें तांचें नीचपण दाखयलें तांचें म्हेळेपण दाखयलें अशुद्धपण दाखयलें हत्त कपाट्यानो हत्त आग्याच्या पिलानो हत्त देवाच्या राज्यांत पयसो आसल्यानो म्हणून सगळें उक्तें केलें ताणें कांय दांपून दवरूं ना. फाटल्या दिसांनी न्यूज आयकलें आंध्रांत एक भिकारी मेलो. आंध्र प्रदेशांत एक भिकारी मेलो सदांय भीक मागून रोडार आसतलो मेल्या उपरांत कोणें कंप्लेंट दिलें पोलीस आयले ताजी पोटली गिटली पुरा सोदताना 1,82,000 रुपये मेळ्ळे. कितले 1,82,000 रुपये. आतां इतले आसात म्हणून कांय ताणें बरें घर बांदून जावं येवना भीक मागूनच आसलो रोडार न्हिदून आसलो. हें पोलिसांनी इल्लें खबर जाल्या तशें सुमार जाणां आयलीं खंय यो आमच्या कुटुंबांचो म्हणून. पयलें ताका कोण न्ही ओ बाप्पू मावशी मावळो म्हणून सुमार जाणां आयले खंय मागीर पूण पोलिसांनी कोणाक पोटली दिवना. 1,82,000 कितें आसलें तें गुपित्त आसलें. उक्त्याचो तर पळया गुपित्त ना ही सुवार्ता गुपित्त दवरूंक ना ही आत्मीक ग्रेस्त काय गुपित्त दवरूंक ना. भियेनाकात प्रतिफळ नासतना खंयचें सोम्याचें काम ना. हर एकाक ताचें प्रतिफळ आसा की ना हर एकाक. आज आमी आयकोन कितलें आमकां उगडापें जालें गी जावना कितलें उक्तें जालां गी जावना. आतां अंतलें उक्तें जाल्यार तितलें आमचीं मनां काळजां अंतस्कान उक्तें जाता ती जायनात. अंतस्कानचे दोळे उक्तें जावनात गी पळया कशें उक्तें जाता पळया. गुपित्त दवरूंक ना. 30 आनी 1 वर्सां जालीं पाद्र्यावाची गुपित्त दवरूं ना. देवाची तर सत होडोली पाद्र्याबान आमकां काण दिला वय मू. देवाचे उतर कितें जावन आसा कित्याक सत म्हणटा देवाच्या उतराक. देवा वशेन कितें बरयलां तें सत मनशा वशेन कितें बरयलां तें सत देवचारा वशेन कितें बरयलां तेंय सत आनी हिस्ट्री इतिहास राया प्रवादे वशेन कितें बरयलां तें सत सगळें संपूर्ण सत्य. हें गुपित्त दवरूंक ना. हें कितें करीचें हांगा उक्तें जावन आसा की ना. सकाळीं जावन हर एक वस्ते रितीरींत वाडावळ्याच्या रितीरींत आतां शुक्रार शेनवारा कितलें उक्तें जालें न्ही गी. आमकां पयलें कांय म्हणून कळीत आसलें गी कांय कळीत नासलें मोगाळ बाबडीन. आज आमकां कितलें कळीत जालां कितलें आमी धैर्यादीक जाल्या कितलें आमी शांती समाधान आपणायलां कितलें आमी खाडो खातान उजवाडाक आयला. हें उक्तें जाल्ल्या वरवीं आयलां वय मो. उक्तें जायनासलें जाल्यार गुपित्त आसलें जाल्यार कानी उक्तें जायचें काळेजी उक्तें जायची अंतस्कानी उक्तें जायचें मन उक्तें जायचें सगळें उक्तें जायचें मोगाळ भावा भयणानो. संवसारांत पळया आमी आतां हांगा देवाचे उतर आयकून गेल्यार संवसारांत सगळो लोक आमकां बरो म्हणटा की म्हणना सगळें आमकां बरी म्हणनात. तुमी आतां सोऱ्याचो बार आसा वय मो बारा मुखार उबे रावन दूद पिया तुमकां कितें म्हणटात देवाची भुरगीं म्हणटात की ह्या दुदाच्या डैरे मुखार उबे रावन सोरो पिया तुमकां कितें म्हणटात. ओ न्ही दूदच पियेता म्हणटात. संवसारांत कितें सांगता दिसता करता तें सारकें न्हय तें समान न्हय. पूण हांगा आसा पळया उक्तें जाता ना आमकां कंप्लीट उक्तें जाता बरें उक्तें जाता. देखून परत वास बाबा ती वळू हें भोव गरजेचें उतार खंयचें गुपित्त दवरनाका म्हणटा. उपरांत ताणें म्हजे लागीं म्हळें ह्या पुस्तकांतलीं प्रवाद उतरां गुपित्त दवरिनाका. ह्या पुस्तकांतलीं प्रवादीक उतरां गुपित्त दवरनाका कित्याक निश्चित केल्लो वेळ लागीं पावला. प्रभु का समय निकट है. प्रभु बहुत निकट है. वेळ तुमी पळया मोगाळ भाव भयणीनो. पाद्र्याबान 3 दीस अर्गां बेस्ट आसलें वय मू 24 23 लास्टाक 3 दीस अर्गां बेस्ट आसलें डिसेंबरांत वय मू.
पळया ते अर्ग अभ्यास म्हाका अशें लागता की अर्ग अभ्यास ते पोरच जाल्ल्या बरी आसा. कितले म्हयने गेले जावन 6 म्हयने गेले. बा हे वर्स काबार जावंक आयले. वेळ कसो वेता पळया. 2000 वर्सां पयलें बायबलांत बरयलां वेळ लागीं पावला उणें आसा म्हण 2000 वर्सां गेली कळीत जालां लोकांक ना. वेळ कसो वेता पळया. देखून मोकळ भावबडीनो देवाचे उतर तुका म्हाका 17 दिता 1 कोरिंथियन चॅप्टर 1:7 हें उक्तें जाल्ल्या वरी तुका म्हाका आत्मीक देणी मेळटा म्हणटा सांत पाऊल. हें उक्तें जाल्ल्या वरी तुका म्हाका आज देणी मेळटा म्हणटा. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 1:7 कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र अवस्वर 7वी ओळ आमी आयकुया. उक्तें जाल्ल्या वरवीं कितें मेळटा पळया. कसलेंच आत्मीक देणें कसलेंच आत्मीक देणें तुमकां उणें नासता. आमच्या समे जेजू क्रिस्ताच्या उगडापणाक आमी अत्रेगून आसात. पळया न्ही गी आमकां पळया पयलीं काय आमी कळीत आसलें गी. आतां आमकां कितली देणी उक्ती जाल्यात गी जावन. आतां म्हज्याच विशय सांगचेला. म्हाका पयलें धैर आसलें गी. ही जाणवाय आसली गी. देवाची उतर कितें म्हाका कळीत आसलें गी. ही परत देणी मेळ्ळ्यांत की मेळोनात आज. कशी मेळ्ळी हें देवाची उतर फादर जेरीन ताणें उक्तें केल्ल्या वरवीं सुवार्ता उक्ती केल्ल्या वरवीं उक्त्यान परगट केल्ल्या वरवीं आज तुका आनी म्हाका ही देणी मेळ्ळी. ना जाल्यार आमकां कांय कळीत आसलें गी ना. बाबा रिक्षानांनी ताजोच धाकलो दिलो. ते उलोवचें देणें ताका नासलें म्हळ्यार तो इस्कॉलांत आसतना कॉलेजींत आसतना खंय गेल्यार ताका उलोवचें देणें नासलें. उलोवंक ताका दिनासलें म्हळ्यार उलोवंकूच येना म्हणून ताणें तें बरें करून आमकां दाखयलें. म्हळ्यार तो खंय गेल्यार ताका उलोवंक ना. आलादा मारा जावन अशें हालो उबें रावूं खंयचो मारा ताका गोळी रोवंक जावन अशें उबें रावन आतालो तितलें उलोवंक ना. एक दीस आनी एक पटी ड्रामा आसलो खंय मम्मी ताजी बारी आशेन आयिल्ली खंय. आतां म्हणे कांय उलयतलो म्हजे पूत एक्टींग करतलो म्हणटा त्या दीस तलवार देव सैनीक म्हणटा उबें राविल्ले खंय. थंय ताका उलोवंक ना. हें उलोवचें देणें हें जाणवायेचें देणें हें धैर्याचें देणें ही सुवार्ता उक्ती जाल्ल्या वरवीं मोगाळ भाव भयणीनो हें सत परगट जाल्ल्या वरवीं आज म्हाका फावो जालें त्या भावाक फावो जालें वय मो. आज तुमकां फावो जावं ना गी. ओडोली पाद्र्याबान उल्लेख केलो विनवणी करतना कशें मोगाळ भाव भयणीनो कशें एकल्याची तोंडां उक्तीं जातात काळज जावन थावन ती मागणी येतात बाबा आयकया म्हण जाता. कशें पवित्र आत्मा काम करता. कशें आमी अर्गां दिजे कशें बासवणे उसारी जे आनी कशें त्या बासवणे प्रमाणे आमी मागा जे म्हणून फादर जेरीन सांगलें वय मो तें एक आत्मीक देणें. कशें आमी अर्गां दिजे कशें बासवणे उसारी जे आनी कशें आमी विनवण्यो करी जे तें एक आत्म्याचें देणें. आतां थोड्यांक उक्तीं जाल्यात थोड्यांक चिंत्यान ती देणी उक्तीं जावनात म्हणून. आतां उक्तीं जायनातल्यान कितें करीचें शांत रावाजे सोंसणीक जायचे आनी आयकुनूच रावाजे म्हणटा. कितें जायचें कोणाय की तुमकां आमकां ही देणी उक्तीं जावनात जाल्यार आनी की धैर्य मेळोना जाणवाय मेळोना ह्या भावार्थाचें देणें मेळोना जाल्यार आमी कितें रावाजें शांत रावन सोम्याक आयकून रावाजें म्हणटा. आनी त्या वेळा पवित्र आत्मा काम करता की करिना. धैर्य दिवच्या आत्म्या भेमोजें धांवडय धैर्य दिवच्या आत्म्या भेमोजें धांवडय बुजोवच्या आत्म्या. हांवें हाज्या पयलें तुमकां सांगलां कितल्या पटी आयकलां म्हणून हांवें 30 आनी 8 पटी. मागीर आतां चड जाला सोंसणीकाय. कित्याक म्हळ्यार सोंसणीकाय बेश्टी मनशाक तुका आनी म्हाका येना. सोंसणी करता जाल्यार देवाचें उतर मात्र आनी कोणूय सोंसणी करूंक साध्य ना. लोक भिजूट पळया काल न्ही परच्या एका न्यूजांत मोबायलार म्हज्या न्यूज हांवें वाचलें. एक इंडियाचे भुरगे लंडनांत गेल्ले युकेंत शिकोवंक म्हूण तें गेल्लें. शिकोवंक गेल्लें पब्लिका मुखार बसून ताणें एक हॉटेलांत ताणें एक बिरयानी हाडली. तें बिरयानी ते हातांत जेवंक ताणें सुरू केली. हातांत जेवंक सुरू केल्ल्याक त्या लंडनाच्या पुलिसांनी ताजे वयर केस घाला. म्हळ्यार आमच्या देशाची मर्यादा तुमी काडली देशाचो गौरव काडलो. कित्याक म्हळ्यार आमच्या देशांत पब्लिकली हातांत जेवंक कशें जेवीजी स्पुनान जेवीजी. आज लोक भिजूट जाला. तांकां तांच्या जातीचें धर्माचें देशाचें इतलेंच पडून गेलां. देवाच्या भुरग्यांक कशें बाचाव करीजे हें कोणायकी पडून हें वचून हें पवित्र आत्म्याचें काम. हांगा ही सुवार्ता दिवन तुका आनी म्हाका बाचाव करता सोंसणी करता. हो देश न्हय हें देवाचें उतर ही सोम्यांची सुवार्ता मोगाळ भाव भयण्यानो. आज मनीस कितें करता म्हणून मनशाक कळीत ना. तुमी सांगा कळीत आसा की मनीस कितें करता ताकाच कळीत ना. फाटल्या दिसांनी आनी एक खबर हांवें वाचली. एका भिकाऱ्याक 100 रुपये मेळ्ळे. कितले मेळ्ळे 100 रुपये. आतां 10 पैसे 5 पैसे मेळटा जाल्यार भिकाऱ्याक 100 रुपये मेळ्ळे म्हळ्यार व्हडले अमावंट वय मुदाका ताका व्हडले अमावंट. त्या खुशेन सीदा गेलो खंय 5 स्टार हॉटेलाक. 100 रुपये घेवन वचून 5 स्टारान हॉटेलान बसलो बरें खालो पियेलो 13,000 रुपये बील जालें. कितले जाले 13,000 रुपये. वेटर येताना 100 रुपये व्हडले म्हणचे तूं येयलो
बाबा 13,000 म्हणटाना खंय तावन हाडचे बरं कॅशारा लागीं दिले कॅशारान सिदा कितें केलें फोन केले आनी पोलिसांक आपयले पोलिसांक आपोवन पोलीस ताका घेवन गेले तितक्या मुखार घेवन गेले मागीर ते 100 रुपया पोलिसांक दिलो आनी तो सुटलो कोण बुद्धवंत कोरोड खर्चून हॉटेल घाल्लो बुद्धवंत की भिकारी बुद्धवंत कोण बुद्धवंत आज संवसारांत मोगाळ बाबड कितें जाता म्हण सांगूंक जायना पूण देवाचे उदार तुका आनी म्हाका कितें करता सोंसणी करता त्या सोम्याच्या येण्याक तयार करता सोम्याचे येणे तुज्या आनी म्हज्या काळजांत जायशें करता मोगाळ बाबा भयण्यान सोंसणीक जायची नाका कोण आमकां करता हांवें हाज्या पयलीं एपडे शिकोवण्यान सांगिल्लें गोवाची आनी बायलेची लढाई जाली सकाळीं फुडें लढाई जाली घोव ऑफिसाक गेलो आनी बायल तिच्या कामांत पडलें आतां दोगी जाणांक समाधान आसा गी लढाई करून गेल्या उपरांत ना घोव सगळो दीस थंय ऑफिसांत कोण ताका च्या दितलो फायल हाडटलो तांकां गाळी सांगून ताणें दीस काडलो तांचे राग करून आनी बायल हांगा सगळो लोटो उबारचो वचचो की म्हाका बरो इल्लो मोडकी उबारची ताज्या लागीं म्हज्या काजार जायचे आसलें तेणें सगळो दीस पाड केलो दोगी जाणांचें समाधान पाड निमाण सांजेर घरा येवच्या वेळार गोवान बायलेक फोन केलें आतां मूड कशें आसा गी पळया म्हणून इल्लें घरा येवच्या पयलें मूड चॅक करया म्हणून फोन केलो हॅलो आं बोलो कशें आसा बरी आसा सांग कळ्ळें जालें सांग कांय ना न्ही रांदलाप सांजेर कालें केलें म्हणून विचार रांदप जी वीक वांटून दवरला यो पिये वय कितें रे काम कर म्हागेलें ऑफिसान काम आसा लेट जाता तूं पियोन न्ही दे हांव इल्लो लेट येता म्हणलें सोंसणीकाय गेल्या उपरांत अशेंच आमची सोंसणीकाय गेल्या उपरांत मागीर मोगाळ बाबडे देवाक जागो आसा गी पवित्रत्म्याक जागो आसा गी मागीर जागो ना उडोली पाद्राबान सांगलें आमी हांगा मात्र सोंसणीक न्ही भायर गेल्या उपरांत बायल्या संवसारांत आमी कितें जायची आमी सोंसणीक जायची म्हणून मोगाळ बाबडे उडोलो आमी आयकलां देखून परत आमी आयकोव्या देवाचें उतर परत वाच बाबा ते आतां भावा भयणीनो सोमी येता पर्यंत सोंसणीक जाया पळया एक शेतकार कशें तो भुमीच्या मोलादीक पिकाक राखून रावता पयलेंचो आनी अकरेचो पावस येसर तो सोंसणीकायेन राखून रावता तुमी तशेंच सोंसणीक जाय आमी तशेंच सोंसणीक जायचे आनी तुमच्या काळजान धैर्य घे जाय कित्याक सोम्याचें येणें लागीं पावलां भावा भयणीनो एकामेकाचेर अपराध मांडी नाकात मनशात जाल्यार तुमची झडती जातली पळया निती दर तुमच्या दरवाट्या सरशी उबो आसा उडोली पाद्राबान आमकां ह्या विशयान सांगलां कोण कितें करता तें आमकां पडोवन पळया आज थोड्या मनशांचे प्रॉब्लेम कितें गे म्हळ्यार शेजाऱ्या घरा कितें जाता सगळ्यांक कळीत आसा इगर्जेन कितें प्रॉब्लेम आसा सगळ्यांक कळीत आसा आनी सभेन कितें प्रॉब्लेम आसा सगळ्यांक कळीत पूण आपणाचें कितें जावन आसा ही खबर ना हांगा कितें म्हणटा हेरांक आमी पळोवन सगळे आमी कोणाक दिवंक आमकां खुद्दाक दिजे मोगाळ भाव भयणीनो हेरांक आमी वेळ दिवंक ना आमचो वेळ हेरांक नाका ताका पळोवंक हाका पळोवंक ताज्या विशयांत उलोवंक ना एक पवित्रत्म्यान भरलेलो मनीस आपणाक खुद्द तो बदलोवंक पळयता आपणाचो खुद्द संबंध तो देवा लागीं बरो करता वय मो आज हें काम तुजें तें म्हजें तें जायचें आमी वो वेळ आमचे खातीरच गळसूंक आसा आमी देवाचें वाचून आयकून हें बरें आदारान जी येताना वय की न्हय आमकां मागीर कांय प्रॉब्लेम आसात गी आनी मुखार कितें म्हणटा मुखले वळ वाच भावा भयणीनो सोम्याचे नांवी उलयल्ल्या प्रवाद्यांनी कश्टामध्ये दाखयलेले सोंसणीकायेची देख घेया आतां प्रवाद्याक मुखार हाडचें नाका फादर जेरी विशयांतच आमी उलोवया तांच्या विशयांत आमचे आत्मीक बापाय वय मो तांकां आसले बेश्टवणी विरोध आमकां आसा गी 30 आनी 1 वर्सां जावन न्ही कितली बेश्टवणी आसा विरोध आसा कितले दुस्मान आसात तांचे मोद्या खातीर रावोनी सोंसणीकायेनी हें देवाचें आमकां दिलांगी दिवना इस्वार्थ दिलांगी दिवना तांची देख घेया म्हणटा कशें ताणी सोंसून मेला आनी ही सुवार्थ आमकां इतली वर्सां दिला तांची देख घे आमकां ह्याच सोंसणीक आमी मुखार सरूंक आसा म्हणटा देवाचें उतर आनी मुखार आमकां आयकलां न्ही की जॉबाच्या सोंसणीके विशयांत बरयलां ओडोली बाबा विजयानी तो उल्लेख केलो आतां इल्लेशे कश्ट येतात आमची परीक्षा जाता म्हणल्याक वय मो देव तुज्यान म्हणजे कितें करते आसा परीक्षा करते आसा थोडे कश्ट आमकां येवंक पुरो पूण बाबान आमकां उतार कान दिले हे कश्ट सदांचे न्हय हे थोड्या दिसांचे 4 दिसांचे मोगाळ बाबा भयण्यानो हे कश्ट आमकां परमनंट आसचे नात हो संवसार आमकां परमनंट गी उडोली बाबा रोशनान आमकां सकाळीं सांगलें न्ही की
ही ग्रेस्त काय ओ संसाराचं परमनंट म्हण तुमी चिंतून आसात गी म्हणून विचारले वय मू आमी तशें चिंतून आसा गी ना तशें आमी चिंतून ना हें परमनंट न्हय हे कश्ट या पिडा आसा जाल्यार परमनंट न्हय कॅन्सर येयल्यार कितले वर्सांनी गी वाचतलो तो मागीर परमनंट न्हय पिडा देवाची शांती समाधान आसा पळया हे मात्र आमकां परमनंट आनी सदांकाल मोगाळ भाव भयणानो कित्याक ही सोंसणी काय आमकां देवाच्या क्रोधांत हांव चुकयता म्हणटा आमी आयकोवया 1 Thessalonians chapter 1 verse 9 आणि 10 आमी आयकोवया आमी तुमचे सृश्टी आयलेल्या वेळार तुमी आमकां कसलो स्वागत दिलो आनी उपरांत नीज आनी जिवंत देवाची सेवा करचे खातीर बोंब्यांक सोडून देवा थंय तुमी कशें परतल्यात कशें तुमी परतल्यात ह्या विशयान तो लोक सांगीत आसा ह्या विशयान लोक सांगीत आसा ताणें मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलेल्या आनी येवचो आसा त्या क्रोधांतली आमकां निवारतल्या आपल्या पुताक जेजूक सर्गींत हांव तो येताना मेळोवंक कशें तुमी आत्रेगोवन आसात हेंय ते उलयत आसात पळया येवचो आसा त्या क्रोधांतल्यान आमकां कितें करता स्वामी बचाव करता मोगाळ आतां क्रोध कितें म्हण तुमी जाणात वय मू ह्या संवसाराच्या ख्यास्ती खातीर देव पैसाल दिवचें आसा ओडोली पाद्राबान आमकां सांगला पवित्र आत्मा सगळ्या संवसाराक कितें करतलो गुन्यांवकार करतलो देवाक ते वळखोनात देवाच्या पुताक ते वळखोनात ह्या खातीर गुन्यांवकार करतलो ते दळा पृथ्वीचेर देवाचो क्रोध देंवतलो त्या क्रोधांत तूं आनी हांव बचाव जातलो म्हणटा देवाचें उतर आज आमी सोंसणेक जावन खालती जावन ह्या सुवार्थेक कान दितना मान दितना सुवार्थेंत आमी एक जाताना त्या क्रोधांतल्यान आमी कितें जातले आमी बचाव जातले मोगाळ भावा भयणानो आमकां देव बचाव करतलो देखून आमी देवाच्या क्रोधाक भिवची गरज तुमी जाणा न्ही आतां संवसारांत जायतो लोक आसा थोडो लोक देवाक वळखला आनी थोडो लोक आणखी देवाची वळख जावना आतां पळया देवाक वळखलो लोक आनी वळख नासलेलो लोक फरक कितें विचारल्यार कितें म्हणटात आतां देवाक वळखल्या लोकांक मरण आसा न्ही गे देवाक वळखनातल्या लोकांक मरण ह्या संवसारांत आसाच वय मू पूण कोण देवाक वळखले पळय तांकां भिरांत ना आनी कोण देवाक वळखोना तांकां मरणाची भिरांत आसा आनी की देवाची वळख कोणाक ना पळय ताका मरणाची भिरांत आसा कित्याक ताका खंय वता म्हण कळीत ना पूण तुका आनी म्हाका देवाक वळखल्याक मरणाची भिरांत आसा गी कित्याक भिरांत ना आमकां आमी खंय वता म्हण आमकां कळीत आसा आमकां भिरांत ना आमकां कळीत आसा आमच्या सोम्यान सांगलां न्ही गी हांव येतलो आनी खंयसर हांव आसा थंयसर हांव तुमकां आपोवन धरतलो म्हणटा आमकां मरणाची भिरांत आसा गी देवाची वळख ना ताका भिरांत कित्याक तो खंय वता म्हण ताका कळीतच ना पूण तुका आनी म्हाका कळीत आसा गी ना खंय वता आमी उडोली पाद्राबान आमकां काण दिलें उतर आमी सर्गींच्या निवासाक वेता खंयसर वेता सर्गींच्या निवासा खातीर आमी वेता आमी ह्या संवसारांत परमनंट न्हय म्हणटा देवाचें उतर आमी हेब्रांक बरयलें पत्र वर्धा 30 आनी 7 आमी आयकोवया हिब्रू चॅप्टर 10 वर्स 37 कितें म्हणटा कित्याक थोडोच काळ उरला आनी येवचो आसा तो येतलो आमी म्हणटा पळया फाल्यां पळया परवां पळया येवच्या म्हयन्यांत पळया पूण हांगा देवाचे उतर कितें म्हणटा थोडोच काळ उरला हाज्या पयलें जायते फावटी फादर जेरीन सांगलां ह्या संवसाराचे आमकां नाका कितलो काळ उरला अंत जाता आमकां नाका पूण आमचो काळ आमी चिंतया म्हण वय मू आमचो अंत जावच्या पयलीं आमचो वेळ येवच्या पयलीं सम्याक आमी वळखून ताजे समेत थीर रावया म्हण मोगाळ भावा भयणानो पूण आमी ओ वेळ थोडोच आसा वेळ उणो जायत आसा म्हण चिंतून सोम्या सांगता भद्र जाल्यार आमी भिवची गरज आसा गी आमी भिवची गरज ना 1 Thessalonians chapter 4 verse 16 आनी 17 आमी आयकोवया तेसलोनिकाकारांक बरयलें पयलें पत्र 4 16 आनी 17 वास फर्मानाचे गरजवणेक श्रेष्ठ पडव्याच्या उल्याक आनी देवाच्या तुत्तुरेच्या आवाजाक समीस स्वता सर्गींत हांव देंवतलो स्वामी स्वता सर्गींत हांव देंवतलो तवळ क्रिस्त थंय विश्वास दवरून मॉर्न गेल्ली पयलें उठतली उपरांत आमकां तवळ पर्यंत जिवंत उरलेल्यांक ताचे सांगता अंतराळार क्रिस्ताक मेळोवंक कुपांचेर उखल व्हरतले त्यानंतर आमी सदांच सोम्या सांगता आसतले आमी कोणा सांगता आसतले आमी सदांच सोम्या सांगता आसतले आतां आमी कोणा सांगता आसाव जर आतां आमी सोम्या सांगता आसाव जाल्यार आमी सदांच कोणा सांगता आसाव हाज्या पयले पाद्राबान सांगलें तुमी आयकला वय लिव इन पीस डाय इन पीस रेस्ट इन पीस आतां आमी सोम्या सांगता आसाव जाल्यार उपरांत आमी कोणा सांगता आमी सोम्या सांगताच आसाव मोगाळ भाव भयणीनो
तर मरण कोणाक कोण सोम्याक आणखी वळखो ना ताचे बलिदान कोणें स्विकार करूं ना त्या सडवड्यान कोण भितर सरो ना ताका मरण पूण आमकां स्विकार केल्ल्याक मरणाची भिरांत आसा गी आमी आतांय सोम्या आसोवे आमी उपरांत बी कोण आसोवे देखून हांवें एक ते हिंदी कंतार म्हणलें न्ही ल्हानशें एक पोटी हिम्मत न हारिए प्रभु को पुकारिए हंसते मुस्कुराते हुए जिंदगी गुजारिए हंसते मुस्कुराते हुए सगळे सांगया पळया हिम्मत न हारिए प्रभु को पुकारिए हंसते मुस्कुराते हुए जिंदगी बिताइए हंसते मुस्कुराते हुए आमी केदाळारी धैर सांडचें नाका आमी कोणा सांगात आसा आमी सोम्या सांगात आसा म्हणटा सांग पावलो म्हणटाले आमी जीवन आसूं या आमी मरोन आसूं आमी कोणा सांगाता सदांच सोम्या सांगाता म्हणटा पळया द्वितीय नियमावस्वर 30:1 वेळ आमी आयकोव्या आनी डेट्रोनॉमी चॅप्टर 30:19 थंयसर म्हणटा पळया आकाशाक आनी पृथ्वेक तुमचे विरोध साक्ष दिवंक हांव आपयता जिवीत आनी मरण आशिर्वाद आनी शिराप हांव तुजे मुखार दवरता जिवीत विंचून काड आनी तूं आनी तुजी संतत जियेतल्यात पळया न्ही गे हांगा देव खुद्द म्हणटा जिवीत विंचून काड म्हणटा आतां जिवीत म्हणल्यार कोण जेजू हांव बरो न्हू तोच्या मापान जिवीत दिवंक आयला म्हण सांगलां कोणें बाप खुद्द म्हणटा जिवीत विंचून काड आनी तूं जियेतली मरणय दवरला पूण बाप हांगा मरण विंचून काड म्हणना देव मरण विंचून काड म्हणना देव खुद्द तुका म्हणटा जिवीत विंचून काड आज आमी कितें विंचून काडीची आनी तूं जियेतलोय म्हणटा बाबा विजयानी सकाळीं आमकां सांगलें न्ही की चोर येता चोरूंक वय मू विबाड करूंक आनी कितें करूंक नाश करूंक वय मू कितें चोरता ताणें म्हणलें आमी जायतीं वर्सां देवाचें उतार आयकून आयकून कुरपा जोडून घेतला वय मू ही कुरपा देवसार कितें करता चोरता आतां कुरपा चोरल्या उपरांत तुजो आनी म्हजो देवा लागीं संबंद सारको आसता की संबंदाचो विबाड जालो आमी देवातान पयस जाल्या आनी आमी देवातान पयस जातेर मागीर ताका मरण हाडूंक काय वेळ आसा की ना मागीर ताका मरण हाडूंक वेळ ना आमी देवा सांगता आसता बरें ताणें मरण हाडूंक जायना जेन्ना आमी देवातान पयस जाता तो कुडलें मरण घेवन तयार आसा थंय तुका आनी म्हाका देखून देव खुद्द म्हणटा आमी जिवीत तुज्या मुखार दवरलां जिवीत विंचून काड जेजूक विंचून काड देखून तूं जियेतलोय आनी जेजू जायत्या पडी सांगलां हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात तो जियेता सदां काल सस्नाच्या सस्नांक मोगाळ भाव भयणीनो देखून आमी जियेतल्या आमी आतां ह्या पृथ्वेर आसा वय मू ह्या पृथ्वेर आसा ही पृथ्वी आमकां जेवण दिता न्ही बेळ्यान दिता धान्य दिता फुलां दिता फळ वस्तू दिता वय मू जाल्यार ह्या पृथ्वेर आसचें आमी पृथ्वेक पसंद ना खंय आमी पृथ्वेर आसा पळया ह्या पृथ्वेक पसंद कित्याक पसंद ना आमी ह्या पृथ्वेची गी आमी कोणाची हे पृथ्वेक ह्या भुमीक वर एक कळीत आसा ही पृथ्वेची न्हय ही सदांकाल न्हय ही देवाची भुरगीं ताणी वसाची म्हण पृथ्वी वर सांगता खंय रोमन चॅप्टर 8:23 आमी आयकोव्या रोमांकारांक पयल्या पत्रवस्वर 8:20 आमी आयकोव्या कितें म्हणटा पळया सगळी सृष्टी मात्र न्हय पवित्र आत्मस प्रथम फळ म्हूण घेतलेली आमी आमचे सगळे कुडीक गुलामपणांतली सुटका मेळोवन देवाच्या भुरग्यांचे दत्तपण आमकां केदळा लाभात म्हूण अत्रेगून आसता अंतस्करणी सुस्कारता पळया ही पृथ्वी आसा वय मू सृश्टी आसा वय मू भुमी आसा वय मू देवाची रचना आसात वय मू ही सगळीं राखोवन आसात की आमी कोणाची भुरगीं देवाची भुरगीं ही देवाची भुरगीं केदळा वचून देवाक एकवडतेली मेळटेली आमी आतां पृथ्वेंत आसा म्हणल्यार एक गुलामपण म्हणटा देवाचे उतार ह्या गुलामपणांतले आमी केदळा सोडतल्या आनी त्या सोम्याक वचून एकवडतल्या म्हणून मोगाळ भावा भयणीनो ही पृथ्वी राखोवन आसा देवाची रचनाय राखोवन आसात आनी पवित्र आत्मोय राखोवन आसा खंय आमकां पूण आमी खुद्द मात्र राखोवन ना न्ही पृथ्वी आमकां राखोवन आसा आनी सृश्टी आमकां राखोवन आसा पवित्र आत्मा आमकां राखोवन आसा आमी मात्र म्हाका दिसता काय राखोवन ना गी म्हण क्या जाल्यार वयचें आनी त्या सोम्याक मेळचें गी म्हणून तुमी राखोवन आसात गी कोणाक मेळोंक सोम्याक मेळोंक वय मू कित्याक म्हळ्यार पृथ्वेक भुमीक सृश्टीक सगळ्यांक कळीत आसा आमी हांगा परमनंट न्हय मोगाळ भाव भयणीनो आमी हांगा परमनंट न्हय ह्या पृथ्वेंत आसतात ती कुडीच्या गुलामपणांत आसात गुलामपण सुटोवन दीत आनी वचून देवाक मेळोवन दीत म्हूण ती राखोवन आसात खंय मोगाळ भावा भयण्यानो तशें आमी कितें करीची आमी इल्लें राखोवन रावाजी माथ्या वाचा वांजेलान जेजू म्हणटा पळय मॅथ्यू चॅप्टर 24:42 to 51 आमी आयकोव्या
देखून तुम्ही जागृत रावा. तुम्ही कितें रावा? जागृत रावा. खंयच्या दिसा तुमचो धनी येतलो ते तुम्ही नेणात. पळय आता जागृत रावचें म्हळ्यार कितें? पळय आमी ह्या संवसाराचे न्ही. हो संवसार आमकां राखोवंक सकाना. इग्रेस्त आमकां राखोवंक सकाना. आमी ह्या संवसाराचे न्ही आनी हो संवसार आमकां राखोवंक सकाना. ही जावन आसा जागृतकाय. आमी देवाच्या एकवटांत रावचे, भावार्थांत रावचे, देवाचे उतर आयकून रावचे, देवाच्या संबंधांत रावचे. ही जावन आसा जागृतकाय मोगाळ भावा भयण्यानो. देवाचे उतर आमकां हर एक घडये सांगता जागेर जाया, जागृत रावा, चत्र्यान रावा म्हण. वय मू आतां जागेर रावा म्हळ्यार निदान आसा रावा म्हणून न्ही. भावार्थांत जागे रावा, सतांत जागे रावा. आनी सोमी येतलो ह्या विशयान जागे जाया. हे आपोवन व्हरूंक येतलो जागी जाया. ह्या विशयांत आमकां सांगते आसा. आतां वाच. उगडास दवरा. उगडास दवरा. सोर अमक्याच वेळार येतलो म्हूण घरचो धनी जाणा आसलो जाल्यार. बरो दाखलो दिला पळय. चोर अमक्याच वेळार येतलो म्हणून धनी जाणा आसलो जाल्यार तो खंडीत जागो रावतो. तो खंडीत जागो रावतो. आनी आपलें घर पडन नागोंक तो सोडचो ना. सोडचो ना. देखून तुम्ही आयते रावा. तुम्ही आयते रावा. कित्याक? कित्याक? तुम्ही चिंतिनातले घडये. तुम्ही चिंतिनातल्या घडये मनशापूत येतलो. पळय मोगाळ बाबडे आमकां हर एक घडी तयार रावंक, जागृत रावंक, सत्राय रावंक देवाचें उतर सांगता. हर एक घडी. देखून मोगाळ बाबडे देवाचे वळख नासलेल्या लोकांक सांगता. ह्या हेर राष्ट्रां सांगता वडोल आमी सकाळी आमी आयकले पाद्राबान आमकां सांगलें आमी सत्रायन रावचे, जागृत रावचे आनी ह्या सोम्या सांगात रावचे, ताज्या येण्याक राखोर रावचे, तयार आसूंक जाय म्हणटा देवाचे केदाळारी न्ही गे. मागीर पेद्रोनी ह्या पावलोनी बरयलांगी बरो ना. जागी जाया, जागृत रावा. वैरी आसा, दुस्मान आसा, केदाळा येतलो, केदाळा धाड घालतलो आनी कशें आमी जायत्या वर्सांनी आपणायलें जिवीत तो लुटून व्हरतलो म्हूण कळीत ना म्हणटात ते. जोडूंक जायतीं वर्सां पूण ते होगडोवंक थोडोच वेळ म्हणटा. आमकां कळीत ना. देखून केदाळारी जागृत रावा, जागीन जाया, चतूर जाया म्हणटा देवाचें उतर. आमी कितलें देवाचें आयकून आसतना जागी आसा घेयना. ह्या सुवार्थेक आमी मान दितना कान दितना आमी सत्राय आसता घेयना. देव आमकां कशें जागृत दवरता घेयना. पळया हर एका वायटा विघ्न अनवरांतले तोच आमकां पयस दवरता. तो आमकां राखता, पोसता, सांबाळता. आमी म्हणटा न्ही म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय, म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय. पळया शिसांकी जेजून 12 जाणांकी परत्यान परत्यान सांगलें वय मू जागीन जाया, जागृत रावा, जागे रावा, जागृत रावा म्हणलें जाल्यार तो वेळ येताना ते जागृत आसले गी, जागी आसले गी, ते न्हिदोन पडले वय मू. न्हिदोन पडल्याचें कारण कितें जालें? सोम्या सांगता निमाणेपणान रावचें धैर्य तांकां आसलें गी. मागीर ते मद्याक धांवन गेले गी वसोनात. पळया केदाळ आमी जागे रावच्या वेळार जागे रावना, जागृत रावच्या वेळार जागृत रावना. एक वेळ येतलो तुका आनी म्हाका धांवन वेचो मागीर. त्या शिसां बरेंच जेजून पयलींच सत्राय दिल्ली शिसांक वे मू ती सत्राय दिल्ली ताणें स्विकार केली गी. करूं ना एक वेळ आयलो सोम्यांक सोडून धांवन वेचो. सगळे धांवन गेले. जेजून पयलींच सत्राय दिल्ली तुमी भावार्थांत जागे रावा, मागण्यांत रावा, थीर रावा म्हणलें. मागण्यांत रावा म्हूण कितल्या पडी सांगलें आनी ते कशे पडले? ते न्हिदोन पडले. एक वेळ असो येतलो मागीर शांत रितीन बसून आयकना धांवचो वेळ येतलो, सैरी भायर जावचो वेळ येतलो. शिसांक आयलो मागीर नाही. मार्क असो म्हणजे मार्क 13:30 आनी 7 आमी आयकोवया. तुमकां हांव सांगता ते सगळ्यांक सांगता, ते सगळ्यांक सांगता जागे रावा, जागी रावा. पयलें 12 जाणांक मात्र सांगलें जेजून वय मू 12 जाणां शिसांक सांगलें जागृत रावा म्हणून. आतां कोणाक सांगता? जागे रावा, जागृत रावा, सत्रायन रावा. या लुकास एवांजेल 12:30 आनी 7 वाच. लूक चॅप्टर 12:37 वाच. आपलो धनी पाटी येताना, आपलो धनी पाटी येताना जागे रावन तयार आसात ते साकोर बागीच सई. जागे रावन तयार आसात ते साकोर बागीच सई. मोगाळ भाव भयणीनो, धनी येताना तयार आसा, धनी येताना जागो आसा, धनी येताना ताणें दिल्लें करूंक दिल्लें काम तो करनासा, तो चाकर बागीच सई म्हणटा देवाचें उतर. देखून आज तुका आनी म्हाका भागी जावचे हर एक संदर्भ अवकाश ताणें दिलात की दिवनात? हर एक संदर्भ ताणें दिला, हर एक अवकाश ताणें तुका आनी म्हाका दिला.
कांय करूंक ना हें देवाचें उतर आयकून त्या उतरा प्रमाणे जियोवन ताका महिमा दिवन ताका स्तुती करून आमी जियेल्यार पुरो तितलेंच जाय आमच्या तावन देवाक. दुसरें कांय नाका, कांय विचारूं ना ताणें आमचे लागीं. देखून आज आमी पळयता संवसारांत आनी कितलोसो लोक बाकी पुरा रटावळीन ती हुशार आसात पूण आत्मीक जिवितांत ती जागी आसात गी. आत्मीक जिवितांत कितें जालां? 1 Thessalonians chapter 5 verse ती 17वी ओळ गी. पवित्र आत्म्याक अडकळ घाली नाकात म्हणटा थंय एक देवाचें उतर आसा पळया. 1 Thessalonians chapter 5 वर्स कितले 17 गी. 1 Thessalonians chapter 5 verse 19 आता वास. पवित्र आत्म्याचे वाटेर अडकळ घाली नाकात. उडोली पाद्र्यापन आमकां पवित्र आत्म्या विशयांत सांगलें वय मू. मनशा पुता विरोध उलयल्यार तुमकां बोगसाणे मेळात पूण पवित्र आत्म्या विरोध उलयल्यार ताका अडकळ घाल्यार आमकां बोगसाणे तें ह्या संवसारांतय ना थंय ना म्हणला. दोनी कडेन ना म्हणला. आतां पळया देवाचो मोग आमकां करूंक आसा वय मू. देवाक आमी महिमा दिवंक आसा वय मू. ताजी स्तुती आराधना करूंक आसा वय मू. आमी करिना जाल्यार एक अडकळ घाल्ल्या बरी जाताय. कित्याक पवित्र आत्मा आमचें थंय काम करूंक मागीर जायना ताका. एक एक पटी पळय आमकां हेर कोणी अडकळ न्ही, आमकां आमीच अडकळ. आतां आमी मागणें करिना, उतार आयकना, या उतार मानून घेना, आमकांच आमी अडकळ. देवान आमकां बरें करूंक जायना. तुमी आयकोना गे जायत्या पळय तुमी आयकला सोरेस्पराचो हात काय मोठवो न्हय. बरें करूंक तेजे कान काय केप्पे न्हय भेरे. कोणें अडकळ घाला? आमींच अडकळ घाला म्हणटा. ताणें काम करूंक जायना अडकळ घाला म्हणटा. केदाळ अडकळ वेता? मागणें करतना, स्तुती करतना, आराधना करतना, महिमा दितना, हे उतर परगड करतना, आयकून घेतना, जे येतना कोणाक महिमा जाता? मागीर अडकळ आसा गी. मागीर अडकळ ना मोगळ बाबा भयण्यानो. देखून होडोली पात्र्यापन आमकां सांगला थोड्यांक जायत्यांक जायती वर्सां आशिर्वादाना, बेसावना, शांतीना, समाधान जालां. कारण कितें? कोणाक अडकळ घाला? पवित्र आत्म्याक अडकळ घाला. ती अडकळ कितें जावं दी? वचोन दी. मागण्याचो वेळ कितें करीची? इल्लो चडीत करा. आज पळय एक दीस आमकां चडीत मेळ्ळो वय मू. इल्ले अडकळ गेली की वचोना. इल्ले फ्री जालें की जावना. इल्ले सुडाळ जालें की जावना. जाता. आनी आयच्या वाचपांती फादरजीन आमकां नियाळ दिला होडोल. अन्य जाती सवय आमी संबंध जोडटाना, बेविश्वासा सांगात आमी आसतना, तांच्या खंयच्याय कामात भागीदार जातना खंय आमी अडकळ घालता? पवित्र आत्म्याक आमी अडकळ घालता मोगाळ बाबा भयण्यानो. देवाक महिमा दिना जाल्यार कामात आमी केदां भागीदार जाता पळया थंय आमी पवित्र आत्म्याक कितें घालता? अडकळ घालता. देखो जो आमचें पयलें पत्र वस्वर 4:4 मू 4 वाचा. पूण भुरग्यानो तुम्ही देवाच्या घराण्याची त्या कपटी प्रवाद्यांचेर जैत वेल्ली. कारण तुमचे सवय आसा तो आत्मो संसार सवय असलेल्या आत्म्या प्रास चड बळादीक. आनी बळादीक आत्मो कित्याक म्हळ्यार आमी घेतला सोरेस्पराचो आत्मो, पवित्र आत्मो. होडोली पाद्राबान आमकां सांगला आमच्या ते कोणाचो आत्मो आसा? पवित्र आत्मो आसा. कोणाचो आत्मो तो? देवाचोच आत्मो मोगाळ भाबडीनो. तस्सो पवित्र आत्मो आमचे ते आसा. त्या आत्म्यान आमी भरोवन आसा. त्याच आत्म्यान भरोवन आमी ताका महिमा दिवया. आनी की देण्यांनी फळांनी ताज्या पवित्र गुणांनी तो आमकां भरतलो. हे भाग आमकां हर एकल्यांक फावो जावं दी म्हणून आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.